कोरोना वायरस वो जो आसा वो इतलो लोकांक काळी संख्या घालून दवरलेली आसा. प्रत्येकाक तेजो भिरांत आसा. टी व्ही ऑन करी कोरोनाचे सांगता, मोबायल ऑन करी पयली रिंग जावच्या पयली ते सांगता. म्हणजे प्रत्येका कडेन जळा मळा कोरोना कोरोना कोरोना. घरांतसून भायर सरप मेळना. थोडी लोक अशी आसा की ते बाबडे घरानूच बंद करून आसा, खरेंच भायर सरना. हांव जे लोक भोंवता तांकां म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा सांगपाची, तुमी कितें तरी हाडपाक तुमी वयता जाल्यार तोंड बांदा, केंस बांदा, आनी घरा कडेन येयले उपरांत ते कपडे कडेन धुले उपरांत गरम उदकाचो चड वापर, म्हणजे गळगळे घेवपाचे, गरम च्या पिवपाची, गरम उदक पिवपाचे अशा रितीन. थोड्या भुरग्यांक हांवें पळयलां, हरशीं आवयन जावं बापायन एक वस्त जर हाडूंक लायली न्हू ते हाडना, आनी आतां जर पुलिसांनी तांकां धरलें न्हू जाल्यार कितें म्हणटा, ना घरमेक घरांत कितें व्हरपाक जाय, घरमेक सामान लेगीत जाणी काय इस्केले म्हणया. मागीर शेवटी त्या पुलिसांचो दोश करूं नाका. पुलीस आपली फॅमिली बिमिली सगळें सोडून आमची सेवा करपाक लागल्या, डॉक्टर आमची सेवा करपाक लागल्या, आमचो चीफ मिनिस्टर तुमकां प्रत्येका वेळार चीफ मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टर कळकळेन सांगता, बाकीचे मिनिस्टर एमएलए डेप्युटी सीएम बी खंय गेले खबर ना म्हाका. पण हे जे लोक आसा जांकां खरेंच दिसता की आमकां 14 तारखे पर्यंत बंद रावपाक जाय, तेन्ना प्लीज आमी आमकां सेफ करपाक लागून एकूच काम करपाचें की तोंड माथें धांपून भोंवपाचें आनी गर्देन रावचेंच न्हू, डायरेक्ट घरा कडेन येवपाचें. अशें एक दीस कितें मेळना जाल्यार आनी एक दीस काडपाक शकता ना अशें म्हणून न्ही. आज आमी 14 तारखे पर्यंत जर पाळूंक ना पिरियड लांब जावंक शकता, आनी मागीर आमकां तकलेर आमकां आमी पिसावले कशें. तुमी एक चिंता, ज्या खुबशीं बायलां अशीं आसा जीं आयदनां असो पड पडटा, खुबशे जाणटे अशे आसा ते गोवा गोवर्मेंटाच्या पेन्शनार जाता, आज तांकां आधार कोणाचो ना. तेंच्यांनी खंय पळोवपाचे, तुमी भुरगे आसा स्कूटर मारता स्टार्ट मारता तुमी चडले, त्या लोकांचे कितें. तुमकां लागून चिंतू नाका, तुमी खरेंच जर भारतवासी आसा जाल्यार एकूच काम करा, ह्या कोरोना वायरसाक काबार करपाक लागून सपोर्ट करा गोवर्मेंटाक. ओपोजिशन उडोवपाक मागीर खूब आसा, टायम आसा. हांवूय सदांच ओपोजिशन उलयलां, जें रॉंग दिसता तें हांव उलयलां ना न्हू, पण आज आसा आमकां एकठांय जावपाची गरज. तेन्ना प्लीज घरांसून भायर सरतना स्वताची काळजी घ्या आनी दुसऱ्याचीय काळजी घ्या. देव बरें करूं.